कांग्रेस को वोट करते थे, हमको इतना काम करके लिया, जॉब प्रॉमिस किया, और जब जॉब मांगने को गए हमको बोला कि 7 लाख भरने पड़ेंगे। ताने सांगले आई हैव गॉट सेल्फ रिस्पेक्ट, I am educated, I rather go in any private company and work for 10,000, but I will not bend down and give bribe. आणि जेन्ना एक व्हिडिओ सगळे गोंयान ट्रोलिंग जावपाला, तुम्ही पयला आसतलो बाबू कावलेकर जो डेप्युटी सीएम आसा, चंद्रकांत कावलेकर ताच्या कॉन्स्टिट्युन्सींत भुरग्यांक सांगता, जेन्ना भुरग्यांनी म्हणलें आमकां तुजे पयशे नाकात, आमी तुका इतलें काम केलां, आमकां जॉब जाय, गव्हर्मेंट जॉब तुजे कडेन मागिल्ले, आज तू काँग्रेसा साकून बीजेपी गेलो आनी तुवें सांगलें डेव्हलपमेंट आनी तुमचे बरेपणा लागून वता, तेन्ना बाबू कवळेकराचो व्हिडिओ व्हायरल जावपाला, तो सांगता त्या भुरग्यांक, अरे ते गव्हर्मेंट जॉबाक लागून तुका खबर आसा कितें पयशे दिवपाक पडटा, ताका कितें फारीक करपाक पडटा ते जॉब घेवपाक, म्हणल्यार ही गती जाल्ली आसा। लास्ट सांगूंक सोदता तुमकां भाव भयण, आमी पळयलां खूब डिजर्विंग जे यूथ आसा, जे बरे मेरिटान पास जाल्ले आसा, ते आयज लायनीन आसा एम्प्लॉयमेंटाचे कार्ड घेवन, तांकां जॉब फावो जायना। पूण आयज जो MP आसा श्रीपाद भाऊ बीजेपीचो, ताजो चलो देखून म्हाका दिसता आयज खंय तरी म्युनिसिपालिटी कलेक्टर ओके सब रजिस्ट्रार म्हूण आसा, तशेंच इजिडोर ताजे चल्याक कशें जॉब क्रिएट केल्लो। तिसरे चड पयस वचपाची गरज ना, पयरूच पाटणेकराचो बीजेपीचो MLA ताजे चल्याचे जॉब तुम्ही पयला आसतलो फर्स्ट लिस्टार आसा, पूण जे डिजर्विंग आनी मेरिटाचेर आसा आमच्या गोंयकारांक जॉब मेळना। दुसरे केजरीवालान म्हणलें तशें हांव सांगता की ब्रायब दिवपाक पडटा म्हणून, आयज सादो खंयचोच यूथ आसूं, काल हांव हावजींग बोर्डान भोंवताले, एकलो बाब ताचें नांव काडना हांव, तो सांगता की आपणाक एक्स MLA नाविलीच्या इतलो यूज केलो, प्रत्येक घरांत आपणाक यूज केलो, जेन्ना आपणाक तो पयशे दितालो तेका हांवें सांगलें म्हाका तुजी पयशांची गरज ना सर, हांव वेल एज्युकेटेड आसा, हांव MBA स्टुडंट आसा, म्हाका तूं जॉब दी, आनी तेणें ताका प्रॉमिस केलें जिखतकीर जॉब दितलो म्हणून। काल तो भुरगो म्हाका सांगता आमी इतलीं वर्सां काँग्रेसीक वोट केले, इतलीं वर्सां काँग्रेसीक वोट केले, तो मायनॉरिटींतलो भुरगो, तेणें सांगलें मॅडम आमली नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी इज बीन निग्लेक्टेड, टुडे वी आर फिलींग आवरसेल्स, वी आर बीन मेड एज ऑर्फन्स, आयज आमकां अनाथ करून वयलां नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी। तुमकां खबर आसतलें, सांगपाची गरज ना, अजून टर्म आशिल्लो, अजून 4 म्हयने आशिल्ले इलेक्शनाक, पूण आयज आमचे आमदार जो लुईजीन फालेरो आशिल्लो नावेलीन, जे लोकांनी आमी ताका लागून प्रचार केल्लो, लोकांनी जे नावेली तो आशिल्लो आमदार म्हणून, तेणें आयज आमकां ऑर्फन केल्लें आसा। तुमकां खबर आसतलें रायट फ्रॉम डे वन आय बीन टेलिंग दॅट नावेलीचो आमदार वॉज मिसिंग इन नावेली फॉर 4.5 years. If you all go, as media is here, if you all go around Navili constituency, please go to Nagmore, please go to Kirgole Road, please go and see the roads. Pathetic condition. फोणकुलां पडल्या, फोणकुलां पडिल्ले आसा रस्त्यार। दुसरे म्हणटात ते गार्बेज, हावजींग बोर्ड जावं दावोली, तुमी वसात आतां रॅली वतली तेन्ना पळयात कशे गार्बेजाचे हिप्स पडिल्ले आसा। एम्प्लॉयमेंट ना भुरग्यांक न्ही, भुरगे बेकार आसा, कितले तरी बायलांक गृह आधार सारके मेळना, आवाज कोणेच उठोवना। काल हांवें आवाज दे हॅव रियलायज्ड, दे हॅव टेकन अ प्लेज, दे हॅव कम अनकंडिशनली टुडे, यू ऑल कॅन गो अँड सी अराउंड, तुम्ही प्रेसच विचार तुम्ही हांगा कित्याक लागून आसा म्हणून, बिकॉज दे हॅव लायक द आयडियोलॉजी ऑफ द पार्टी, दे हॅव सीन द वर्क डन, बिकॉज आय ऑलवेज से इट्स केजरीवाल स्टेटमेंट, जे आपूण सांगता ते आपूण करता म्हणून। सो हांगा जेन्ना लिडरशीप हांवें घेतिल्ली आसा नावेली इन्चार्ज म्हणून, आनी आमचे लिडर हांगा बशिल्ले आसा, आमी हातींत हात घालून जेन्ना काम करतात, ही आमची गॅरंटी आसा नावेलीच्या युथाक न्ही, एक नावेलीची आमी सांगतात तुमकां, इट इज अ कमिटमेंट एज आम आदमी पार्टी फेस, वी आर गिविंग युअर कमिटमेंट, कम जॉइन आवर हँड्स, कम लेट्स वर्क टुगेदर, let's not pay heed to their money and their biryani, let's work, let's keep this fever on, let's get up flag in Navili, and it's a commitment as we have told, we will see no matter what, let the criticize us, but yes, we will see that we will create job, employment to all the youth, जाता तितले आमचे युथांनी आमी खंय तरी सेटल करतले म्हणून उतर दिवन आमी आयज जे एम्प्लॉयमेंटाची अनएम्प्लॉयमेंटाची रॅली आयज काडपा आसा ते आमी आयज तो फुडाकार घेवन आमी
Goans have realized that Congress and BJP are sides of the same coin. They have got used now and then. Even other parties who are mushrooming, I would like to tell them that they still have time to get settled, but whereas Arvind Kejriwal Bab, who has given the second guarantee, I would like to say Aam Aadmi Party is working for Goa and Goans. They have worked even during the COVID times, and their work has continued. And that's the reason Goans, especially my Navili constituency people, when I go to them, they tell me, they welcome us with open arms and tell us that we want a change. So in Navili, I feel proud to tell that yes, a fever is on in Navili. Aam Aadmi Party fever is on in Navili. ते पेवर्स असा पेमेंट चलपा खातीर आसा ग्रास इतले लांब व्हडले जाल्ले जुवाणी भोंवताली ते क्लीन करचे म्हणून रस्त्यार लायट नाशिल्ल्यो लोक रातचे बायल्यो चोल्यो त्यो वतात ते एंटी सोशल एलिमेंट्स येवन सोरो पितात म्हणून आवाज उठयलो पळय तुमी पयलो आसतले गार्बेजीस लागून बोर्ड केलो सगळे नोट्स स्ट्रीट लायट्स आयज खंय तरी दिसती पडटा इलेक्शन येता म्हणून 3 म्हयने आसा म्हणल्यार हे ट्रान्सफॉर्मर घालतात आनी इनॉग्रेशन करपाचें मला नावेलीच्या लोकांनी पळयलां कशी फटिंगपणां चलिल्ली आसा 4.5 वर्सां लोकांनी काळखान दवरले आनी आयज वोट जाय म्हणून तांकां लॉलीपॉप दिवपाक लागला सो पीपल आर फेड अप पीपल वॉन्ट बेटर नावेली पीपल वॉन्ट एन एज्युकेटेड पर्सन एज देअर MLA पीपल वॉन्ट अ पर्सन हू विल अंडरस्टँड देम whose doors will be open and last let me tell you नावेलीच्या लोकांनी एक बरे क्लीन एज्युकेटेडच न्ही एक चेंज जाय ते सारखे पूण जे असले कॅन्डिडेट नाका ज्यांच्या बापायची कडेन रिमोट आसतले जे बापाय कडेन रिमोट आसतले कितें करपाक जाल्यार बापाय सांगतले ते करतले वो कोणाचे भाव रिमोट घेवन बसतले तसले कॅन्डिडेट लोकांनी नाका लोकांनी निश्चय केला लोकांनी जाय जे एज्युकेटेड आसा ताचे कोणाची दारां ओपन आसतली आनी कामां करतली आनी खरेंच आम आदमी जे आमच्या पक्षाचें नांव आसा खरें आम आदमी लागून सदांच आमची दारां ओपन आसतली असलो कॅन्डिडेट जे आश्वासन दिता ते करतली म्हणून आमी तुमकां उतर दितात द रॅली वील स्टार्ट हियर वी वील जस्ट डू द फ्लॅग ऑफ द रॅली वील स्टार्ट फ्रॉम द मांडोप रोड आय जस्ट टेल यू द रूट फ्रॉम मांडोपा रावण फोंडा सायल्यान वयल्यान आमी हावजींग बोर्ड वतले हावजींग बोर्ड वी वील बी मिटींग द पीपल देर वील बी हॅविंग स्मॉल मिटींग फ्रॉम देट द रॅली वील प्रोसीड टुवर्ड्स जोरीवाडो इन दावोली वी वील बी एड्रेसिंग we will be interacting with the youth and the people there and last point we will be coming back with a rally to Mandop Junction we will be interacting with the youth and people there and we'll call it off देव बरें करूं बेबिंदा वेल आयज खरी खोशी भोगता पळोवपाक हांगा तुमी भायल्यान पयलां आसतलें तुमी मिडिया येता तेन्ना हांगा कितले तरी शंबरांनी कोण youth आयज जमिल्ले आसा अनकंडिशनली ते आयिल्ले आसात and this is we are going to do the flag off for the rally which we are going to have today and ही रॅली आमी घडोवन हाडल्या फर्दर अनएम्प्लॉयमेंट युथाक न्ही जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा जे नावेलीचो यूथ आसा सगळ्या भागांतले जावं ते तेलावलीचे माणपांतले फ्रादिलीचे सिंकेटीचे माणपांतले हावजींग बोर्ड दावोली जोरीवाडो दोंगोरी आकेबाश शांतीनगर हांगाचे जे यूथ हांगा एकठांय जाल्ले आसा वी आर कम हियर टू हॅव द बिकॉज अनएम्प्लॉयमेंट तुमकां खबर आसा गोंयांत आयज कितले रायजाचेर आसा ते अनएम्प्लॉयमेंट इन गोवा इज ऑन रायज सो वी आर गोना हॅव दीस यूथ रॅली फॉर द अनएम्प्लॉयमेंट and implement new laws wherein even Goans, each house, every Goan will get private jobs as well as the educated youth will get government jobs. Kejriwal Baban यही सांगला after we come we get elected that जितल्या पर्यंत युथाक जॉब दिवपाक टायम लागता जावं तो 1 म्हयनो 3 म्हयने 6 म्हयने प्रत्येक गोंयकार जे यूथ बेकार आसतले तांकां आमची हेल्प 3000 म्हयन्याक मेळटली म्हणून जे बेकार आसा भुरग्यांक 3000 म्हयन्याक आमी फावो करतली द आम आदमी पार्टी ऑफ गोवा and at the same time we will see that each and every Goan
the jobs are created and they'll get jobs in government as well as private sector. आमचे कन्व्हेनर बाब केजरीवालान हेही सांगले आणि तुम्ही आमचे पयला आसतले बॅनर्स सगळ्या कडेन लायिल्ले. We have said that to get a government job in Goa, you have to either be a relative or related to any minister or MLA. And yes, I endorse this statement of Bab Kejriwal. गोंयांत कोणाकूय जॉब जाय जाल्यार पयले एक तरी खंयच्या मंत्र्याचो सोयरो, ताचो चलो, ताचो बाचो जावपाक पडटा आनी खंयच्या आमदाराचो सोयरो जावपाक पडटा. एग्जाम्पल दिता, चड पयस तुमी पयला आसतले गोंयकारांनी सगळे सरकार पयले आनी नावीचे इन्चार्ज जावन असल्यान कारणांत हांव सांगूंक सोदतां. आमचे सगळे नाविलीचे लोकांक खबर आसा, प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा की BJP आनी काँग्रेस जे दोनूय पक्ष आसा, they have only used youth for their own benefits. They have never bothered to see the plight of a youth. आयज तुम्ही पळयलां आसतले युथाक आवय बापूय कितले कश्ट काडटात, आपल्या पोटाक मारतात आनी भुरग्यांक न्ही शिक्षण दितात. आपले भांगार, आपली जी जोड जोडिल्ली आसता ती सॅक्रिफायस करतात आनी भुरग्यांचे एज्युकेशनाक घालतात. नामनीक तांकां पळोवपाक गेल्यार आपले भुरगे खंय तरी कितें जाल्ले जाय आसतात. पूण आयज जे भुरगे बरे ऑफिसांत काम करपाचे, MBA केल्ले ग्रॅज्युएट्स जावं ते कॉमर्स आर्ट्स जावं ते सायन्स स्ट्रिमांत जे BBA करतात, आयज लाखांनी गोंयकार, आमचे लाखांनी यूथ आयज गोंयांत बेकार पडिल्ले आसा. आयज नाविलीच्या युथान डिसायड केला that yes, we want good governance, we want the party which will give us jobs, then the party which will not use us only during elections just to gain their benefits, just to come in power. युथाचो फायदो घेतलो. युथाक न्ही तुमी पळयलां आसतलें आयज यूथ आयिल्ले आसा ते सांगतात आमकां फक्त इलेक्शना टायमार हे जावं BJP जावं काँग्रेस खंयचीय पार्टी आमकां तांकां दिसता 500 रुपया दिले, एक बिर्याणी दिली, एक चिकनाचो पीस दिलो, आमकां सोरो दिलो, तर इलेक्शनाक आमकां यूज करतात म्हणून. आयज भुरग्यांनी युथांनी चड कोणी नाविली युथांनी आयज निश्चय घेतिल्लो आसा दॅट वी डोंट वॉन्ट टू गेट यूज म्हणून. दुसरें म्हणटा ते केजरीवाल बाबाची सेकंड गॅरंटी. आमची जो आमचो कन्व्हेनर आसा नॅशनल लेवलाचेर आम आदमी पार्टीचो बाब अरविंद केजरीवाल जाले फाटले तुमी पळयलां आसतले 2 सुमणां पयले गोंयांत आयले आनी ताणें जेन्ना 3000 बूथ व्हॉलंटियर्स एकठांय जाल्ले कन्व्हेन्शनाक थंयसर केजरीवाल बाबान आमच्या लिडरान सेकंड गॅरंटी अनाउन्स केली आनी तेणी थंय सांगलें की ऑल गोवन्स प्रत्येक गोंयकाराच्या घरात प्रत्येक गोंयकाराक आमी जॉब्स क्रिएट करतले, जावं ते गव्हर्मेंट जॉब जावं ते प्रायवेट सेक्टरांत जॉब. प्रायवेट सेक्टरांत आयज आमचे कितले तरी इंडस्ट्रीज आनी कंपनीज आसात, सगळेच शिकलेले वो ग्रॅज्युएट आसा म्हूण ना. आमी स्कील युनिवर्सिटी करतले. थोडे बायलांक न्ही चेडवांक न्ही यूथ जे शिकिल्ली ना तांकांय आमी खंय तरी इंडस्ट्रियांत आमी काम दितले. Kami